स्वागत आमचे मदगात आमी सगळे आतां पाठोवया. यात मुखार येवन सुरवात करचे. आमी वेळाक आयले जबरदस्त ताळयो. थोड्यांनी त्या कुशीन बसचे, थोड्यांनी ह्या कुशीन. लेट्स हेल्प आवरसेल्फ. मागता व्हेरी गुड आफ्टरनून. व्हेरी गुड आफ्टरनून. लागशिल्लीं पयशिल्लीं सगळीं सैरी हांगासर पावल्यांत. आज नंतर फुल ट्राफिकय, तरी पूण ते ट्राफिक उतरून म्हणले बरीच तुमी हांगासर आमच्या भारत मॉलच्या ह्या टायम रेस्टॉरंटान सगळीं सांगाता मेळ्ळ्यात. सगळीं कशीं आसात? कशीं आसात? वाह, तुमची घट्ट जापय करून अर्थ संतोष. कार्य सुरू करया गी. आज आमी सगळीं रियानाक सर्व बरें मागच्याक, ताका मान करच्याक, सन्मान करच्याक, ताका खुश करच्याक, ताका सर्व बरें मागच्याक आमी सगळीं जमल्या. आनी आमचे बेगीन सावची आवय ताचो पती अविनाश संगे आमो समोर येवच्याक आयती आसात. काजार मनशा कुळाक बेसांव तशेंच मिसांव जावन आसा. सुबीत कुटाम रस्त्यांत खंडीत आमची रियाना आनी अविनाश बेगीन यशस्वी जावचे आसात. आनी अशें तांकां एक भलायकी बरयत एक बाळ देव तांकां फावो करून दी म्हणून जावन दी आमा सुमेश तांचे मागणें. आवयपण एक आपोवणें तशेंच मिसांव जावन आसा. आनी हें आवयपणाचें देणें आमच्या मोगाच्या रियानाक लाभलें आसा. तर बेगीन सावची आवय रियानाक ताचो पती अविनाश आमा समोर घेवन येवच्याक आयतो जाला. आमी सगळीं बसले कडेन जायत गे. लेट्स ऑल रिमेन सिटेड. कोणेंय उबे रावचे नाका. फाटीं घुवंक प्रयत्न करया. लेट्स ऑल ट्राय टू टर्न टुवर्ड्स एंट्रन्स. आमच्या मोगाच्या जावची मम्मा रियानाक अविनाश आमा समोर आपोवन हाडटलो. आपणाच्या काळजा एडियांक मेळोवन खंडीत आपणाच्या उदरी आसच्या बाळाक 9 म्हयने गर्भांत वावोवच्याक आनी एक भलायके बरयत नेंतुल्या बाळाक बेगीनच जनन दिवच्याक आमचे रियाना कार्लो आयते जाला. खंडीत आमचे रियानाक पळोवन आमी सगळीं संतोश पावता. चरकोगी चेडू जावन कितें म्हणटात तुमी सगळीं? कितले जाणांनी भायर फाटल्यान थंयसर चरको जावन दी बरयल्ले पळय. हात वयर करा पळया. कितले जाणांनी चेडू जावन दी म्हणून कितले म्हळ्यार तुमी काले म्हणटात. आमचो अविनाश काले म्हणटा चेडू जावन दी. ऑलवेज डॅडी केदाळय म्हणटा चेडूंत जायचे म्हणून या. आनी रियाना काले म्हणटा चेरको. आतां हांचे मदें फायट जाता कोणाक खालें कोणाचें मागणें देव आयकता म्हणून. कितें हांव देवान दिल्लें देणें ती स्विकार करच्याक फुडें सरल्यात. परत एक भलायके बरयत बाळाक तुमी जनन दिया हें जावन आसा मागणें आमा सुमेश तांचें. पळया आमच्या रियानाक एक जोरान ताळयो आवाज आमी सर्व दिवया. ताका आमी सर्व बरें मागुया. आनी आतां रियानाचो मोगाचो पती आनी त्या बाळाचो जावचो मोगाचो डाडा आज ताच्या रियानाक खुश करच्याक संतोष दिवच्याक हें सगळें कार्य मांडून दवरलां. ताका मान करच्याक देखून अविनाश फुडें वेचें पान पुडूदाक तुवें हाती घेवचें. बेगीन संवचो आमचो नवो डाडा आतां आमकां सुमेश सांग पान पुडूत कसो उतरां सवें स्वागत पटयता. अविनाश मायक खावन धरता तुका. सोमेस्तांक पान पडूदाक स्वागत. देव बरें करो म्हणटा हांव. देव बरें करो. रियाना पयले त्या मानाच्या बसकेत तूं बस. आज तुजो दीस. परत घट्ट ताळयो आमच्या रियानाक आमी सगळीं पाठोवया. आनी आतां हें कार्य देवानाबान सुरवात करया. गुरवाळीक धरचें वा फूल भांगार माळचें हें कार्य हाचे विशेष मागणेंच
देवाचे हजरपण ह्या कार्याचेर प्रत्येक रितीन आमच्या रियानाचेर आनी ताचे मुखले दीस प्रस्तुतपणाचे दीस सगळे देव ताका हर एक ताका सांगात दिवं दी बेस्तांवांनी बरोवन दी ताका मानसीक रितीन शारिरीक रितीन सर्व गटाई ताका देव फावो करून दी म्हणून जावं दी आम्हा समेस्तांचे मागणे विधी सोलून वरच्याक आमच्या रियानाची मावशी मानसीन गीता मोंतेरो ती मुखेलपण घेतली तशेंच ह्या कार्यांत मावशी दंबैन सिस्टर जस्विनाय आमचे आसा तुमकां आमी बरो येवकार बरो स्वागत पाठयता येवचें मानसीन गीताबाई तुमी मुखार येवचें आनी मागणे विधीक सुरवात करचें आमी समेस्त उबी रावया रियाना पासत ह्या वक्ता आमी मागुया करूया निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमे सर्गचेर आनी उल्हास पाव कित्या जका तूं फोव जाल्ली तो आपणे सांगले बरी जिवान जाला आमा पासो देवा लागीं माग संतोष आनी उल्हास पाव अंकवारी मरिये कित्या सुमी करूस जिवान जाला मागया ए देवा तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली ताचे माया अंकवार मरिये मरिफात ससनांच्या जिणेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हण आमी मागता त्याच क्रिस्त महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या आमच्या रखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मौत उजवडाय म्हाका राख आनी सांबाळ सलय आमेन ससनाचो विशय उदी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर पंगोवन दी समाधान ते विशय घेवन दीत आमेन सरल्या बळतचे आत्मे देवाचे काकुलतीन समाधान विशय घेवन दीत आमेन आतां आमी देवाचे उतार आयकुया प्रकार करूंक आशिल्लें तें सक्कट तांणी कन जातस गलिलियांतल्या आपल्या नजरेत शहराक ते पाटी आयली भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जन्वायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली वर्सान वरस जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वेतेली जेजू 12 वर्सांचो आसता हर्शेंचे बरीच ती परबेक गेली परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परततना भुरगो जेजू जेरुजलेमांत थंयसर रावलो हें ताची माय बाप नेना जाली तो पयनारांच्या पंगडांत आसतलो म्हूण लेखून एक दिसाची वाट चलोवन ती पाटी आयली उपरांत तांणी आपल्या सैर्या आनी वळखीच्या मदें सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली देवाचें उतर हें आतां आमी आमची सर मागणी सरस्वरा देवाक समर्पया तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा श्रीमती रियानाक आवय जावचे बाग फावो केलाय तिका आनी तिचे उदरी आसल्या बाळकाक तूं भलायकी दी आनी तिणें तिच्या भुरग्यांक शाबीतपणी प्रसूत जावं दया कर म्हूण मागता ह्या कुटुंबाच्या सर संध्या पासत आमी मागया तांणी सर्वांनी एका काळजांनी आनी एका मनाची जावन माया मोगाचें कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता ह्या घरच्या देवादीन चल्ल्यांक तूं ससनाचो विशय दी म्हूण मागता परगांवांत आसल्या ह्या कुटुंबाच्या सर सन्यांक तूं राख आनी तांकां बरी भलायकी दी म्हूण मागता सर्व आवयांनी मोरयेची देख घेवन तांच्या भुरग्यांक देव बिरांतीन वागोवंक आमी तुजे लागीं मागता तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या परवशांच्या माय म्हयन्याचे दोलो ब्राणी शेरणा तुज्या लागता माये माय म्हयन्याचे दोलो ब्राणी शेरणा तुज्या लागता माये
अशें कर आमकां देणे आत्मरक्षे पापा विणे परतून आमी पडोन अशें आमच्या सर्गे जिमची येशें परतून आमी पडोन अशें आमच्या सर्गे जिमची येशें मोगळ पुत्रा सवे आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां भगवान कुर्साचे कुरवे आनी आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. या मनसून गिटा मोंतेरो तशेंच तुमकां सुमेस्तांक आमच्या रियाना पासोत अविनाश पासोत तांच्या उदरसच्या संवसार थोड्याच दिसांनी देखच्या त्या बाळा पासोत मागल्याक तुमकां सुमेस्तांचो उपकार हांव बावडटां. येतुळूच मागण्या वेळार हांवें आयकलें आवय जावचें म्हळ्यार एक बाग आनी खंडीत हांगासर तुमकां एक सवाल. आमकां सकाळीं वेग्गी उठून ब्रेकफास्ट कोणें करचें चडटो जनरली कोणें ब्रेकफास्ट करचें वेग्गी उठचें मम्मान या मागीर दनपरां खंय भायर गेल्यार केदाळ येता रे पुता म्हणून घडे घडे कॉल करचें कोणें मम्मान चडटाव. रातीक सगळ्यांच्यानी लेट न्हिदचें कोणें मम्मान खंडीत न्ही. आनी आवयचें काम तो एक मिसांव ताका मोलावंक जायना म्हणटात त्या यू कांट कावंट इट म्हणून अशें. आनी आसा जाल्यार एका मिसांवाक आमचें रियाना फुडें सरच्याक आवयपण देवान ताका सर्व देणें ताका दिलां. परत रियाना तुका सगळें बरें जावं दी म्हणून आमी सगळीं मागता. आनी आतां तुज्या बेबी शावराची तुका गुरुवारेक धाडचो हो फूल भांगार माळचे कार्याची संभ्रमाची गोडची केक थंयसर तुजेच खातीर तुज्या मोगाच्या अविनाशान तयार केला. तो अविनाश ये तुवें सांगात दिवचो. आवय बापूय मानेस रिचर्ड आनी मानेस अनिता कार्लो खंडीत तुमकां नात जाता की नातू जाता की म्हणून खंडीत देवान दिल्ले आमी स्विकार करूंक आसा. तुमकां ही सगळें बरें जावं दी मागता. तशेंच आमच्या मंत्रकूट अविनाशची मोगाची मम्मा सासूमाई आमच्या रियानाची मानसीन ग्रेसी मोतेरो तुमकां ही सगळें बरें जावं दी मागता. तेका हेंच्या मुखामळाचेर मस्त एक्सायटमेंट आसा. आनी एक पोटी नात्रां जाल्ल्यानच आजो आजी ती जातात म्हळ्यार तरणाटी जाली म्हणून अर्थ खंय जायत गे. सो रियाना सुरी तुवें आतां घेवचें होल्ड द नायफ इन युअर हँड. आमी सगळीं कावंट डावन म्हणया गे. शॅल यू ऑल से द कावंट डावन कम ऑन फ्रॉम द 5 एवरीबडी कम ऑन हियर वी गो 5 4 3 2 and 1. तशेंच बेगीन जावची आजो आजी तुमी लायकन मुखार यात. बंगार कापड सवे मान करचो वेळ उलयता ताची कुळारची दायकन तुमी मुखार येवचें. फूल तशेंच कापड जें कितें आसा सगळें बंगार घेवन तुमी हांगासर मुखार येवचें. आनी बेगीन जावच्या आवयक तुमी आतां मान दिवन ताका आपूण व्हरचें तें कापड सवें. आनी रियाना तूं मदका तें रियाना बसून मस्त सांगती हाडल्यात धरूंक मस्त जाणां जाय पडली.
सर्व फुल भांगारान ताका न्हेसोवन आमो समोर कपडान न्हेसोवन सोबोवन ताका आमो समोर पाटी आपणाची जबाबदारी तांणी घेतल्या. आनी आतां आमचे टायमाचे वांगडी तशेंच संभ्रमाचे केटर्स प्रकाश केटर्स तुमकां बसले कडेन कांयलेशे स्टार्टर्स आनी विस्की बियर सॉफ्ट ड्रिंक्स सगळे घेवन तुमच्या जाग्यार ती येतालीं देखून तांकां तुमी सुदासून वचचें. ओवर टू प्रकाश केटर्स अँड टू द टायम रेस्टॉरंट. Here we are, living in the moment, and here we are, dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Make a move, doing things a new way, a new way, 'cause this is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. You and me doing it together. आतां हांगासर आमचे पैकी कोणें घरांतून येतना उदकाची बॉटल हाडला जाल्यार तांकां हो गेम जायत गे. सो कोणें पळय घरांतून येतना उदकाची बॉटल हाडून आयली दयेकन तुमची उदकाची बॉटल काडून उबे रावा. आं ज्यूस जायना उदक मात. ओके वॉटर ओनली वॉटर विल बी कंसिडर्ड. ना काड प्लास्टीक भायर काडया. ओके देर आर मेनी. कोण बरं पार्टिसिपेशन करतात. यू हॅव टू स्टँड. उबे रावचे प्लीज स्टँड. खंय बसून आसा म्हाका कळना नासल्यार या कोणाक प्रायज दिवचें म्हाका कळना. या आतां कोणाक प्रायज दिवचें. कोणाच्या बॉटलेन उदक उणें आहा पळय त्या बॉटलेक प्रायज. ओके कोणाच्या बॉटलेन उदक उणें आसा तांकां प्रायज. आतां बॉटल सायज पळोवन धाकटी बॉटल की व्हडली बॉटल की तशें न्ही आमकां अंदाजी कळटा देदग्या आमी तें लेवल पळोवन आमी प्रायज दिता देदग्या. सो धाकटी बॉटलेक मात फुल्ल आसा. ओके फुल्ल सादारण मुक्काल. ओके सादारण मुक्काल आसा. या आनी कोणी बिस्की वतल्यार प्रायज मेळना पा. ओके सादारण लायटाक हांगा पळयतना सादारण अर्दी. ओके सादारण अर्दी. सो आनी कोणी एनी वन एल्स ऑलमोस्ट मुक्काल. या कोणी नाम चिंता फाटल्यान कोणी फाटल्यान आसा ती ते वेट आसा. ओके तातूंत ऑलमोस्ट उदक फुल्ल आसा तरी. हां फुल्ल आसा इतल्यान खाली जाली. आनी कोणी फाटल्यान एनी वन एट द बॅक ओवर दे. इट्स ऑलमोस्ट फुल्ल आसा तूं. य नो वन. ओके प्रायस हांगासर सदां अर्दी असली ते आसा म्हाका कळटा दिया. सो प्रायस कोणाक वता. लिना बाईक. सो लिना बाईक प्रायस मेळटा. कंग्रॅच्युलेशन्स लिना बाईक. तिनं गळ्यार कालें जाता घ्या. गळ्यार कालें जाता. कांय म्हणी सेफ्टी पिन आसा जाल्यार प्रायज मेळटा. आतां काण तो बघूंक वचनाकात असल्यांक मात. आं तुमच्या चेन कोंत आत्तां काडले मात की तुमी गळ्यार हाडले. ओके जायत. सो कोणाक प्रायज पळया कितले कितले ताका खंय आसा. एकच आसचे. ओके एकच तुमच्या कोंतार आसा. या हांगा तुमच्या कोंतार जाता की कितल्या घे पिन्न घ्या. पिन्न ना घे
हांवें क्लियरली सांगलें नेकलेस चेन कोण ते बेंते नासल्यार न्ही तातूंत पिन सेफ्टी पिन एकली मात आसा आनी आसा हांगासर या कितल्यात आवय आनी दुवे मदें बारीक कॉम्पिटिशन आयिल्लें आतां आवयक प्रायज दिवचे की दुवेक प्रायज दिवचे की म्हणून पळयत आतां म्हज्या लेकार तुमची सवय दिसता न्ही पिन कोंताक तोपून दवरचे ताणें दुवेनी कोंताकत आवयनी कोंताकत आनी पिन तोपून दवरला ओके कितें आसूं या सांचे दोगां बेश्टे प्रायज म्हण एकल्या दिजे न्ही कोणाक हांव प्रायज आवयक दिता जायत घ्या ओके सो जायत घ्या सो आवयक दिता प्रायज तुमचें नांव जुलियाना बाई सो जुलियाना बाईक प्रायज कंग्रॅच्युलेशन्स खंयचेय नंबर दाखोवंक बरो इट्स माय चॉयस देत घ्या तुमकांय सेम तुमी नंबर दाखोवचे तुमी नंबर दाखोवचे 1 ते 5 वयता तुमी 1 दाखयता 2 दाखयता 3 दाखयता 4 दाखयता 5 दाखयता म्हजे आनी तुमचे मॅच जाल्यार आउट समजलें गे म्हजे आनी तुमचे मॅच जाल्यार इफ इट सेम टू सेम पिंच जाल्यार आउट ओके आतां नंबर कशे दाखोवचे हात वयर करन ओट्टू म्हजे ओट्टू हांव नंबर म्हणटा 3 to 1 म्हणून विथ द काउंट ऑफ 3 to 1 तुम्ही नंबर दाखोवचे ओके सो ट्रायल राउंड हियर वी गो 3 2 and 1 हांवें कितले दाखयला 4 सो इफ माइन एंड युअर मॅचेस आउट थोडी अशें म्हाका पळोवच्यार पडना स्टेर करनासत थोडी म्हज्या लेकार हांव मागीर आतां नाका लास्ट येतना मागीर एशें दाखयता म्हणटात स्टार्टिंग जावन कोण नंबर दाखयना ती फस्टच आउट जाती ओके रेडी गे ओके everybody ready 1 2 3 and take a number if mine and your matches out put to next trial round let's get just for understanding purpose yeah at the real round start da okay ready 1 2 3 and पांच कोणे बरं पांच दाखयली आउट कोणे बरं 4 3 2 1 दाखयली उभे राहा कोणे बरं 4 those who had shown 4 3 2 and 1 please stand कोणे काही दाखवू ना please sit don't stand okay next round ready 1 2 3 and दोन दाखयली आउट ओके थोड्यांचे गम्मत आसा अशें जाल्लें अशें येयलें सडनली अशें जालें आयता सो बाकी रिलां तुमकां आयज पळोवन हांव आउट करता या ओके नेक्स्ट रेडी 1 2 3 and पांच दाखयली आउट those have shown 5 are out okay next round ready 1 2 3 and तीन दाखयली आउट आनी की थोडी हुशार आसात म्हजें जालें हांवें अशें येतात तांकां हांव पळोवन आउट करता रेडी 1 2 3 and 4 कोणे बरं 4 दाखयली शोन 4 आर आउट ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 1 दाखयली आउट शोन 1 आर आउट नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 3 दाखयली आउट बाय दाखवू ना तुमी आउट बसा ओके 3 here we go next round ready 1 2 3 and 3 दाखयली आउट शोन 3 आर आउट ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 3 दाखयली आउट कोणे 3 दाखयली ती आउट ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 3 दाखयली परतून आउट ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 5 दाखयली आउट शोन 5 आर आउट ओके कितल्यान उरल्यान मुखार या प्लीज कम फॉरवर्ड म्हाका पळोवंक ना मुखार या म्हाका पळयल्यार आउट ओके म्हाका पळयल्यार आउट ओके हियर वी गो रेडी 1 2 3 and कोणे बरं 1 दाखयला देर आउट कोणी ना ती वाव नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and कोणे बरं 3 दाखयला शोन 3 आर आउट ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 5 दाखयली आउट नेक्स्ट राउंड 2 दाखयली आउट नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and 5 दाखयली आउट भुरगीं तुरल्यांत भुरग्यांचो गेम जालो 4 जाणां वेगळी प्राइज ओके रेडी 1 2 3 and कोणे 1 दाखयली आउट ओके आमचे तेका पैकी एक कोण दाखयला ओके राव रे नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and ये भयंकरांचे ओके नाउ प्लीज नोट ऑल 3 of you 1 2 and 3 only 4 and 5 दाखवूंक ना जाल्यार कितें 1 2 and 3 only 1 2 3 मात ओके हियर वी गो रेडी 1 2 3 and ओके नेक्स्ट राउंड रेडी 1 2 3 and those have shown 3 are out those have shown 2 is the winner ये दोघी चरके आउट
winner. What's your name, baby? Abigail. Abigail. Yeah, Abigail winner. Can I hear a big cheer out for Abigail? Come on, everybody. Istani rakun ravli gadi samplia. Begin samchi away Rihanna. Also full bangar sekarias. Anata tacha kularchani busubitritina taka sobaila. तसं पतिराई अविनाश पुढे गेला मुखार गेला आपण अडच्या आणि आता अविनाश तुझ्या मोगाच्या रियानाक आम्हा समोर आपण अडचे काही थाळी दिव्या आमच्या आवयचे पोहण्याचे देणे लाभलेले रियानाक परत आमच्या मोदकात आम्ही स्वागत करूया. खंडित रियाना सुबेज दिसते असा. अविनाश आज तुझ्या होकलेक म्हणजे आवय जाऊनच्या तुझ्या पत्नीक कितले खुश करताय पळय आनी तो तितले संतोष संभ्रम तर जिवितान जातलो ते करून कशें दिसता दाखयलें सांग. तुजे लेकारे कॉम्प्लिमेंट दितो ताका रियानाक ते दिवन ताका तो आनीक खुश करूंक आशेता. खोकलेक सकडावंक कीस दिवंक जाय जाल्यार कीस दिवं येतात गे अविनाश. आनी आतां थोडे गेम्स खेळिल्ले ते खेळान जिखल्यांक आमी बहुमान दिवंक अशें हांव 3 गेम्स आसले आनी एक तातूंत एबिगेलाक प्रायज मेळ्ळें. सो एबिगेल तूं पयले मुखार ये तुजें प्रायज तूं स्विकार कर. आनी उपरांत 2 गेम खेळिल्ले नांव हांवें कोणाची बरोवन काणी घेवन एकल्याचें नांव लिनाबाई. या लिनाबाई ताका मुखार येयात आनी एक हांगासर जुलियानाबाई. रियाना प्रायज तूं दी. कंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां. याच लिनाबाई जुलियानाबाई. तशेंच रियानाचे आवय पळय ताका मुखार या. तुमची बेसांवां तुमच्या सुनेक दुवेक तुमी पाठोवचें. आनी ताचे ताळवेक आतां तेल घालचें. सर्व मिठाई शारीरिक रितीन मानसीक रितीन सांगीत रितीन ताका तुमी मागचें. आमचो उजवो हात रियाना दिवशी उखलून दवरया. आम्हा सुमेश तांची वैयक्तीक बेसांवां जेराल्ड बेसांव मारिफात ताका आमी पाठोवया. रियानाचे मुखले ताचे दीस देव ताका हर एक मेळटा आनी ताका सांगात दिवन दी. एक भलायकी बरयत बाळ हे संवसाराक ते फावो करून दी म्हणून जावन दी आम्हा सुमेश तांचे मागणें. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सगळे आमी बसूया. आमी सुमेश उबी रावया. रियाना पासत अविनाश पासत आमी मागुया. मोगाळा सोम्या म्हजे उदरी एक नवे जीव धरूंक तुवें म्हाका फावो केले खातीर संतोशान तुजो उपकार आठयता. चेरको जावं चेडू जावं तें तुज्या मोगाचें देणें आनी आमकां दिल्लें मोलादीक दिर्वे म्हूण मानून हांव ताका स्विकार करता. ताची कूड आनी मोत ऊन अवगुणेचो वाडो हें बाळ बऱ्या स्वभावान वाडोवन अशें म्हाकाय शेगूण आनी बोर. म्हज्या रक्तान
ताका गरजेचें पोशण मेळ्ळेशें आनी ताका हांवें सुरक्षीत सांबाळिशें म्हज्या कुडी आत्म्याक घटाय आनी सवस्थकाय दी. म्हाका मोवाळ्यान पळय आनी म्हजे मागणें दयेन आयक. म्हज्या पती खातीर आनी भुरग्या खातीर म्हजो जीव आपायंतलो वाटय. बाळ जल्माता पर्यंत हांवें भोगचें आसा ते कश्ट सोसूंक म्हाका गरजेचें धैर्य आनी बोळ दी. प्रस्तुतपणाच्या कश्टांक कांयच भियेन नासतना सुलभेन प्रस्तूत जावन म्हज्या बाळोक देखसो संतोष म्हाका फावो कर. मोरये म्हजी मोगाळी माये, देवपुताक गर्भे जातस एलिझाबेथाची भेट करून तिका आनी तिच्या कुशींतल्या बाळाक तुवें सर्गीच्या संतोषान भरले. तुज्या पुता सोवे म्हजेय भेट कर आनी म्हाका संतोषान भर. जेजू बाळकाक प्रस्तूत जाल्ले अंकवारी मोरये म्हजे माये म्हाका फाव. आमेन. आणि आता रियानाक जेवणाची मांडावळ प्रकाश केटर्स बुकली तयार आहे तुम्ही करची.
तुमकां मेस्तां पयल्यान पयलें हांव धन्यदेवा अर्थ दिता आयचो हो दीस फावो केल्या खातीर हांव म्हज्या डॅडीचो आज उरस प्रमाण दिता आनी ताका बरो दनपार दिवं तुमकां सुमेस्तां पयल्यान पयलें हांव धन्यदेवाक अर्घ दिता आयचो हो दीस फावो केल्या खातीर हांव म्हज्या डॅडीचो आज उरस कडवण शेता आनी तांकां सस्नाचो विशय मागता तशेंच हांव म्हज्या एरियानाच्या सगळ्या सर कुटुंबादारांचो आनी तांकां सस्नाचो विशय मागता हांव उपकार पडोवन शेता रियाच्या कुटुंबादारांक जावं परत तुमी चिकमंगळूर बँगलोर हांगा फोड्यार जावन तुमी आमच्या मोगान तुमी वांटले जाल्यार तुमकांय देव बरें करूं आनी सर आमच्या कुटुंबादारान म्हज्या रियानाच्या मोगान तुमी एकवटल्यात आनी प्रत्येक जावन रियान आनी ताच्या भलायके खातीर मागल्ल्याक तुमकां सर्वांक देव बरें करूं लास्ट बट नॉट द लिस्ट सकट म्हज्या आनी रियानाच्या फ्रेंड्साक तुमी हांगासर आयल्यात तुमकांय देव बरें करूं तशेंच रेशमा आनी लेवटा तुमी रियानाक बरें करून सोबायल्यात तुमकांय देव बरें करूं आयच्या दिसा आमकां विविध रितीन सहकार दिला प्रत्येक जावन मागटे सोडून वयल्या गीता आंटी आनी पंगडाक मागीर फ्लेवी आंटी गिल्बर्ट अंकल तुमी मस्त हेल्प केला तुमकांय देव बरें करूं दुसरी आंटी जॉन भोवजी सुजीबाई आमकां लास्ट 2 दिसां तुमी बरें करून पळयल्या तुमकांय देव बरें करूं आनी एक कार्य सगळीं तरान सोबायचें जाल्यार ताका एक डेकोरेटर जाय सो तो जावन आसा एनरो डेकोरेटर जॉन्सन मागीर आमकां हे हॉटेलाक जाय आसले फेसिलिटी फावो केल्या पुलीस सर तुमगे धन्यवाद घडून केटरर्स प्रकाश केटरर्स नागरी फोटोग्राफी ब्लिंक फोटोग्राफी सुजन डीजे राज प्रज्वल देरेबाई MC शंकर आसता देरेबाई तुमकां सर्वांक म्हज्या एरियाच्या तर्फे एकच उतरान देव बरें करूं थँक्यू परत तुमचे कुटुंबाक सगळे बरें मागता रियानाक जायते तुजो सांगात सो अविनाश सगळे बरें मागता येस आता सेरेना दोन सुमेश ताका पोळे पुढे येऊन रियानाक बेसाव दिवन ताका दोन सर बरें मागचे